फलोत्पादन महामंडळान 5 कोटीच्या थकबाकीतले 1 कोटी 35 लाख रुपया फलोत्पादन महामंडळान वसूल केल्यात जाल्यार जाणी थकबाकी भरूंक ना अशा 70 गाडेकारांचेर मामलेदार कार्यालयावरवी कारवाय सुरू केल्या. फुडल्या 6 महिन्या भितर उरिल्ली 50% थकबाकी आमी वसूल करतले अशी माहिती फलोत्पादन महामंडळाचे अध्यक्ष प्रेमेंद्र शेठ हांणी दिली. जाल्यार फलोत्पादन महामंडळाचेर विकपाक दवरिल्ल्या भाज्यांचो काळो बाजार करपी गाडेकारांचेर खर कारवाय करपाक लेगीत महामंडळान सुरू केल्या. कोणाकूय जर तांच्या वाठारांत अशें घडटा तें दिसून आयलें जाल्यार तांणी 9022902422 ह्या फलोत्पादन महामंडळाच्या व्हॉट्सएप नंबराचेर कागाळ करचे अशें लेगीत शेठ हांणी कळीत केलां. 1993 आमी जें सुरू केलें हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन थंयसान पयलीं थोडे गाडी आशिल्ले आउटलेट थोडे आशिल्ले मागीर गाडी वाडत केले आनीक थोडे लोकांनी थकबाजी दवरली रेगुलर बील भरलो ना आनी तेन्ना पयलीं कशें आसलें की आमचे कडेन सॉफ्टवॅरय नासलो ह्या ऑफिसा कडेन सॉफ्टवॅर नासलो सो ते हातीन करताले मॅन्युअली बँके वचून करताले किंवां मॅन्युअली सुपरवायजरा कडेन दिताले ते ऑन ट्रॅक सारके जायनाशिल्ले. आमकां ह्या ऑफिसाक 2013 सॉफ्टवॅर आयलो आनी 2013 नंतर पर्यंत ही बाकी आशिल्ली ती चड आशिल्ली 13 नंतर सुद्दां बाकी आज पर्यंत 5 कोटीचेर उरली आनी ही अशी कित्याक उरली कारण ताका फॉलोअपूय बी कमी जालो आनी हळूहळू ती दुकान एक एक फावटी क्वॉलिटी बरी आनी जाल्यार लोक बंद करतात किंवां अनेक कारणां लागून ते स्वताच्या कारणां लागून बंद करतात. एकदां दुकान बंद पडलें की तांकां रिकवरी करपाक मागीर तेंचे फुडें तेय लोक आमचे फुडें येनात आनी आमचोय लोक तेंचे फुडें पावपाक वेळ जाता अशें हें पयलीं जाल्ल्यान एकंदरीत स्वरुपांत ती रिकवरी उरली. पूण सर आनी आमी जॉयन जाले त्या दिसान आमी एक मिटींग घेतली आनी त्या मिटींगेचेर आमी ठरयलें की आमी एक टीम काडया रिकवरी त्या अकॉर्डिंगली आमी एक रिकवरीची टीम काडली. आमच्या ऑफिसाचे एक सुपरवायजर एक सॉफ्टवॅर जाणकार आनी एक रूट सुपरवायजर हे तिगूय वचून प्रत्येक रुटाचेर रिकवरी करतात. आमी जवळ जवळ 1 कोटी 35 लाख रुपया रिकवर केले विदीन नायन मंथ्स आनी उरलेले पयशे आमी विदीन एक 6 मंथ्स 50% हाडटले आनी तातूंत आमी कितें केलां जे रिस्पोन्स कांयच दिनात लोक तांचेर आमी रिकवरी केसीस मामलेदार थ्रू धाडला. 70 केसीस ऑलरेडी मामलेदार हँडल करतात सबंद गोंयचे आनीक तातूंतल्यान जवळ जवळ 25% लोकांनी आमच्या ऑफिसान येवन पयशे भरले. आतां जशें नोटीस वचपाक लागल्यो की ते भरतात कारण ते गोवर्मेंटाचे पयशे चुकूं येनात ते केन्ना तरी भरपाकच पडटात ना जाल्यार तांगेले असेट अटॅच जातात त्या खातीर आतां लोक ते हळूहळू भरपाक लागलात आनी आमी ऑन ट्रॅक आसात रिकवरी खातीर आनी विदीन 6 मंथ्स हे 50% पेक्षा सकयल रिकवरी 100% कितें जरी क्वेरी आसली जाल्यार तुमी आमकां ह्या वॉट्सएप नंबराचेर कंप्लेन दिवं शकता 9022902422.